जीवावाक्या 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 वर्साक 54 आयतार ताचे भायर मोगाच्यानो हर एका दिसा म्हणले बरे सेंट्स कंपॅनियन्स आसात. आय विश अँड प्रे तुमच्या घरांत तो सांतांचो बूक आसल्यार भोव बरो. हर एका दिसाक 365 दिसांकी एका सांतावेशांत मोठवो नियाळ आमकां आसा. व्हडलो बूक ना, ताका व्हडलें मोल ना. तुमी जर तर पाद्र्यापाक सांगलें जाल्यार पाद्र्यापाक हाडची वेवस्थाय करता. सेंट्स कंपॅनियन कोंकणींत आसात, इंग्लिशांत आसात. कित्या पासो तो आमी देवाचें उतर वाचता आसतना ताका संबंद जाल्लीं थोडीं वाचपां वाचता आसतना आमच्या जिविताक एक नवी दिशा मेळटा. देखून आयतार सोंतू भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हळ्यार जें कितें आमकां तिसरो उपादेश आसा तो इल्लोसो लांबायेन म्हणल्या बरी पवित्र सभा आमच्या मुखार दवरता. थोड्या संदर्भांनी थोड्यांक सदांय मिसाक येवंक अवकाश आसा आनी तातूंय परतून सगळ्या वर्सांत 365 दिसांनी परतून पवित्र पुस्तकाचे प्रमुख भाग पोरण्या सोल्ल्यांतले, नव्या सोल्ल्यांतले, किर्तनांतले हे सगळे भाग हंताचेर वयर वेतात. हर एका दिसा कांय एकपुणी. हांगा तुमचे लागीं एक विनंती करता मोगाच्यानो. चडवणे चिंत्या 20 वर्सां म्हणसर आमकां व्हडली समजोनी नातली. कोणाक हांगा आतां एक 50 वर्सां प्राय जाली. फाटल्या 30 वर्सांनी हर एका आयतारा तुमी सुखान आसतना इगर्जेक आयल्यार वर्साक 50 दोनून तो आयतार म्हूण धरया. 10 वर्सांक 520 आयतार जाले. 20 वर्सांक 1040 आयतार जाले. एक 30 वर्सां म्हूण जाल्यार लागीं 1500 आयतार जाले. ह्या 1500 आयतारांनी आमी इतलें देवाचें उतर आयकलां. तरेपटी बेजारय जाता. सांगल्यार आतां फाटल्या दिसांनी मोगाच्यानो देवाच्या उतराचेर मागीर नियाळ करया आमी. फाटल्या दिसांनी एक व्हिडियो तुमकां आयला आसतलो म्हूण चिंता. हांगा न्ही फॉरेन गांवांत एक इंटरव्यू केल्या एका पब्लीक जाग्याचेर. तो एकलो वचोन विचारते आसा तूं खंयचो धर्म? हांव क्रिस्तांव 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 क्रिस्तांव. कांय 50 ताणें इंटरव्यू केली. मागीर ताका विचारता पवित्र पुस्तकांतलें कांय म्हणी तूं सांगशी गी, तुज्या होली बुकांतलें कांय म्हणी सांगशी गी. आय डोंट नो. हर एकल्याची जाप दित. मागीर एक 2 जाणांनी ते मलगडे तांणी जाप दिली. तांणी पवित्र पुस्तकांत येयलें सांगलें. ताचे उपरांत दुसऱ्या धर्माच्या कडेनय तांणी वचून विचारलें खंयचो धर्म? पलाणो पलाणो पलाणो. कांय म्हणी तूं सांगशी गी तुज्या पवित्र बुकांत हांव न्हू. तांणी सुरू केल्यार आखेर करना. हें कशें साध्य जाता? मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार आमकां एक जबाबदारी आसा. आमकांय देवाच्या उतरांत जर तर आमी म्हयन्याक खंयचेंय एक कोटेशन जर तर बाय हार्ट केल्लें जाल्यार ह्या फाटल्या 30-40 वर्सांनी एटलिस्ट एक 100-200 म्हणी कोटेशनां बाय हार्ट जाती आसली न्ही. जर तर आमकां जर तर ही कळना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी कशें सांगचें? खंय आमच्या कर्नाटकांत खंय इंडियांत खंय कडेन भुरगीं केदाळय फेल जावची खंय. मागीर विचारलें तांकां कित्याक भुरगीं फेल जातात? ताका जाप दिल्या तांणी टिचरांय समानांत, भुरगीं समानांत, इस्काली समानांत. दुरसोंग बारी सुलाभ म्हणया तशी जाप तांची. मागीर विचारलें आनी एकट्यान विचारलें की पूण परिक्षे वेळार टिचरां भुरग्यांक त्या इस्कालां तेंच्या हांगा सगळ्यांनी थंय तांकां बूक व्हरूंक सोडटात न्ही परिक्षेक येताना. ताका आनी एकल्यान जाप दिली की बूक व्हरूंक सोडटात वय पूण बुकार खंय आसा म्हूण गोत्ता आसाचें न्ही बरोवंक. आमची गजाल मोगाच्यानो तशी जाल्या म्हळ्यार ही सूख जावची ना. देखून कोण देवाचें उतर वाचतात तांच्या तोंडाचेर एक प्रजळ आसचेच. उडास दवरा. देवादीन बिस्प फुलटन जेशीन तो म्हणटा A Christian cannot be sad. If a Christian is sad, either he is bad or he is mad or both. एका क्रिस्तांवान खंतींत बुडोवन आसोंक साध्यच ना. संतोशान आसाचें. संतोशान आसचें कशें? हो बूक आमकां धैर्य दिता, उल्हास दिता, एक उर्बा दिता, कुरपा दिता, पेसाव दिता, खालें जाय तें दिता. या आमी मुखार या म्हणटा आसतना आयतार सोंताक आमी वाचचें मात्र न्ही, आयकुचें मात्र न्ही,
अप्रूप म्हणून एक कोटेशन तुम्ही बाय हार्ट करूंक जाय. आतां काल तुमी 1-2 कोटेशनां बाय हार्ट केल्यान. गिन्यान आसो हा बाबा वरवीं म्हज्या लोकांचो नास आसा तें आसा. खंयच्यान खंय तें कोटेशन तें आयकल्लें? हे कम ऑन, बूक सांगाचे, बूक चॅप्टर आनी वाक्या. ओझेया chapter 4 verse 6. उडा स्टोरीज आहे मोगाच्या न्हू, उडा स्टोरीज आहे. आतां थोडी म्हणूंक पुरो हांगा आतां ना म्हाका उडासच उरना. तुजो पासबूक खंय दवरला म्हूण तुका गोत्ता गिना. खंयच्या कापडाच्या भितर ती 2 कांगणां दवरल्यान म्हूण उडास गिना आसा. खंय कडेन ती सावी लिपोवन दवरल्या म्हूण गोत्ता गिना. करेक्ट वचून थंय वचून काडटात. आसा मेमरी बरी आहा, सगळ्यांकी मेमरी आसा. आनी पवित्र पुस्तक वाचतना मोगाचें न्हू, गॉड गिव्स अस एक्स्ट्रॉर्डिनरी मेमरी. यू ट्राय. देखून पयलो उपादेश वर्स मतेचो नियम आयतार सोंतांनी बागेवंतपणी सांबाळ. तुजो वावर तुका बागेवंतपणी सांबाळूंक अडखळ जायना जावं दी. दुसरें, वर्साक एक पावटी म्हणी प्राजिताचो सक्रामेंत स्विकार करचो. म्हणल्यार कुडले वर्साक एक पावटी केल्यार पुरो, वर्साक एक पावटी कारकोळ वचोंक थंय जाल्यार पुरो. आमी म्हणा न्हवणे वर्साक एक पावटी वस्तू रुमळ्यार पुरो, वर्साक एक पावटी माथ्यार नाल्यार पुरो, वर्साक एक पावटी केंस उगयल्यार पुरो तें म्हणना न्ही आमी. तें म्हळ्यार मिनिमम जर तर अवकाशच मेळोंक ना जाल्यार कांय वर्साक एक पावटी म्हणी एक बरें सुटावें कुमसार जाय. कित्याक म्हूण सांगल्यार कुमसाराचो सक्रामेंत कुरपेचो सक्रामेंत. म्हजे साबार जण क्रिस्तांव न्हय आसले आमच्या मंगळुरांत बरे बरे व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनार आसचे मनीस आसात. तांणी तरेपणी सुमारपटी म्हजे कडेन म्हणलें आसा, फादर आमकां तुमचे बरी असलो एक संस्कार ना. सक्रामेंताक संस्कार म्हणटात कन्नडा भाशेन या आमच्या भारतीय भाशेन संस्कार. आमकां तुमचे बरी असलो एक संस्कार ना. तुमी भागी तुमी. आमी कोणाय कडेन सांगलें जाल्यार तें घडये भितर वचून बाकीच्या कडेन सांगतात. तांकांय कोत्ता कुमसारीन सांगलें तें गूट सांबाळटात म्हूण सांग. आनी सांबाळूंक आसा, महापातकाक कायदो आसा गूट सांबाळूंक. कुमसारान सांगलें इवन खंय गरज पडल्यार पुलीस समेती सारना. तांकांय कोत्ता आसा हो कुमसाराचो सक्रामेंत, हो सक्रामेंतांत गूट आसा म्हूण सांगून. उडास दवरा मोगाच्यान कोण एक बरें सुटावें कुमसार जाता. इवन सायकॉलॉजिस्ट सांगतात आजकाल तांकां डिप्रेशन येवंक साध्य ना खंय. कित्याक म्हळ्यार आसलो काळजाचो कितें जडाय आसा, काळजाचो भार आसा, काण सोडलो देवलें हेपणी. आतां कावन्सिलींग म्हळ्यार काल मोगाच्यान कावन्सिलिंगान कोणी कोणाचे समस्या परिहार करूंक जायना. सांगिल्ल्या वेळाचेर काळीज हाळू जाता. दॅट इज वॉट बरें करून आयकल्यार पुरो कोण एकलो मनीस व्यक्ती सांगतना 95% प्रॉब्लम सॉल्व जातात. हांव कोण म्हणी म्हाका एक आयकोसो व्यक्ती आसा. देखून बरें एक सुटावें कुमसार आमी जाता आसतना आमच्या काळजाची तें वजन येता मोगाच्यान सांगतच मोन बदलापाक एक आमकां अवकाश मेळटा. म्हणटा आसतना कितें ह्या कुमसाराच्या सक्रामेंत थोड्यो गरजेच्यो संगती उडास दवरी जाय. थोड्यो गरजेच्यो संगती. हातूंत एक 4 संगती आसात. कुमसाराच्या सक्रामेंतान 4 इम्पॉर्टंट संगती आसात. पयलें कितें म्हणून सांगल्यार आमी कितें जालां आमच्या मोतीक हाडन ह्या विशयान दूख पावचें. देवा अशें जावंक नजो आसलें, इल्लें चड उणें जालां, देवा आय एम सॉरी. ए कायंड ऑफ रिमोर्स म्हणटात, काळजांत एक दूख. अशें जावंक नजो आसलें, अशें जालां सोमया, म्हाका आतां दूख भोगता. त्या वेचीक पुताच्या काणयेंत ह्या सगळ्यांत ह्यो 4 संगती बारी आपुरबायेन विवरान दिल्यात. तो मनीस ताच्या बापायतावन पयस वेता आनी एका प्रत्येक वेळाचेर जिणेच्या निमाण्या हंताक पावुल्ल्या वेळार ताच्या मतीन तो चिंता, म्हज्या बापायच्या घरा मनीस खावन जेवन आसात. ही रिमेंबर्ड. आमच्या जिवितांत कितेंय चड उणें जाल्लें उडासाक हाडचें. दॅट्स अ फर्स्ट स्टेप. सेकंड वन कितें आसा उसारन. देखून कुमसाराक येतना कोणाक काण आयकणांत म्हूण सांगून सोदून वेचें नाका. नो, दॅट इज नॉट द रायट थिंग. कुमसारींत जेजू बसला, ताच्या नांवान थंयसर एक व्यक्ती आसा,
वचून सांगिल्ल्या वेळार कित्याक म्हळ्यार समाजाची थोडी जबाबदारी त्या व्यक्तीक आसा देखून जेजूच्या नांवान तो मनीस थंय बसला सुडाळ स्वस्थ उतरांनी. पयलें उडासाक हाडचें, उडासाक हाडचें, दूख पावचें. दुसरें तें उसारन सांगचें. तिसरें जें कितें आपसुलूस हांव दिलां आनी सांगता आसतना आसलें कितें आसा स्वस्थ सांगूंक जाय. कोणे एकल्यान म्हळें खंय हांवें दोरी सोरल्या म्हणलो खंय. ती व्हडली गजाल न्ही आबा. दोरयेच्या आनी एका कुशीन कांय पूण आसलें गे म्हण विचारलें गे. गाय आसलो म्हणलो खंय. दोरी मात सांगली. गोरयेच्या आनी एका कुशीन गाय आसली, ती गायी सोरल्या. ह्या पाडो आसलो तोय सोरला, तें सांगूं ना. देखून सांगता आसतना मोगाच्यान तें कित्याक म्हळ्यार तें कुमसारीन सावालाना अंत कितें सांगूंक आसा तें सुडाळ स्वस्थ सांगचें. ताका एक आपसुलूस हांव म्हूण आसा. कितें चड उणें जालां, कित्याक म्हळ्यार काली बॉक्सांनी मागल्यार पावना. कितें इल्लें चड उणें जालां तें सारकें करूंक आमकां आपोवणें आसा. तिसरें आनी चवथें बारीक गरजेचें. चवथें कुमसारांत मोगाच्यान सॅटिस्फॅक्शन. देवा म्हजी चूक जाल्या, हांवें उसारन सांगलां, दिल्लें प्राजीत केलां आनी आतां सॅटिस्फॅक्शन. थोडे पटीन तें उसार मोतयेंत घालता मोगाच्यान सक्रामेंताचेर दुबाव करता. तुजीं पातकां बॉक्साल्यांत गिना. नो नेवा. उडास वेळ मेळटना मागीर वाचा इजाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 40 आनी 3 अध्याय. आयजाया 43 वर्स 25. तुजीं पातकां आनी मुखार हांव उडासाक दवरिना. आय विल नेवर एवर रिमेंबर युअर सिन्स ऑर शॉर्ट कमिंग्स. हे कुमसाराच्या सक्रामेंतांत असलीं अजापां घडटात आनी बरें एक सुटावें कुमसार जातना मनशाची पिडा गूण जाता. कित्याक म्हळ्यार काळजाच्या नितळायेक आनी कुडीच्या उणेपणाक एक कसलो एक संबंद आसा. विविध कारणां खातीर मनशाक कितें पिडा येवंक पडटा. पूण मस्तुपोटी एक सुटावें कुमसार जाता आसतना काळजाची जडाय वेता. आनी उपरांत मागीर कितें करूंक आसा बॉक्सांनी मागचें गी तें पुरा करूंक मागीर उपरांत अवकाश आसा तें मागीर करयेत मोगाच्यान हें आमी मतीन दवरचें. वर्साक एक पोटी म्हणी बरें एक सुटावें कुमसार. तिसरें पास्कांच्या वेळार पुणी क्रिस्त प्रसाद घेवचो. परत हांगा वर्साक एकच पटी म्हूण चिंतचें नाका, पूण एटलिस्ट वचोंक जायना जाल्यार पास्कांच्या वेळार देखून सर्तांव जावन निमाण्या शुक्रारा दिसा हरएका इगर्जेंत जन चड. बरी गजाल. निमाण्या ब्रेस्तारा दिसाय वर्सा मोदें मिसाक वसानातले जाल्यार वचोंक अवकाश मेळ्ळो ना जाल्यार निमाण्या ब्रेस्तारा ह्या भाग्यवंत हप्त्याच्या लितुर्जीक मुस्त लोक आसता सकड इगर्ज्यांनी. एक देवाची कृपा म्हूण सांगया आमी. देवा देवा गोत्ता आसा, देव जाणा, सगळें जाणा, कोणाकी बोट दाखोवचें नाका. आमकां अवकाश आसली परतून परतून येवया. अवकाशच ना जाल्यार वर्साक एक पोटी. ह्या येवकरिस्ताच्या सक्रामेंतांत कितें जाता मोगाच्यान मिसाच्या सक्रामेंतांत जायत्यो संगती आसात. जायत्यो संगती आमी सांगाता येता. खंयसर दोगी आ तेग जाण सांगाता मेळटात थंय सोमी आसा म्हूण ताणें बसयलां. देव आसा तांच्या मोदें.